बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 12 वाक्य एकांत आमी अशें वाचतांव. देवान आमचे वयर दाखयलेले वळखा कळटीचो उगडास काडना हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांचो तुमी देवाक समर्पण दिजय. देवान सुम्या जेजूच्या कुसा मरणा मारिफात आमच्या जिवितांत वळखा कळट दाखयल्या. त्या वर्त्या सुम्याक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावून गीत संको E5 पान संको 22. Dulop Jesu mogal vuda kitlo movalistam so amche sangin disratrauta amkan sambal selaita tace bagar her konasa sampun pritmo kertolo taso sanggatam kandita wanto devik mogaso tace bagar her konasa sampun pritmo kertolo sangatam kandita wanto devik mogaso. Kakultaci kerivorti vedmoti sodaryoto आपल्या सत्तानाळयता बापाक दिता तांकां वोसून कुरपेशेल्यान नेटयता आपले सत्मास्तांकां गावो तांचे थंय तोय जाता. बापाक दिता तांकां वोसून कुरपेशेल्यान नेटयता आपले सत्मास्तांकां गावो तांचे थंय तोय जाता. Mogalista Jesus Santaun mokertela mantau saiba kuzopka sepon kertau namasa zatu amso isya sasna jin hizatas kabari nirmiyami bogum tuka ruprabagi sargari zatu amso isya sasna jin hizatas kabari nirmiyami bogum tuka ruprabagi sargari ruprabagi sargari ruprabagi sargari. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
जेसू तुका जाव नमस्कार आनी मान आनी होगळाप. सक्रामेंतांत उंड्या रुपार तूं आमचे खातीर हजर आसाय. आमकां तूं सवकसाय दिताय. जिणी आमची तुज्या कश्टा मरणाक सिरी जावन भावार्थान दृढ करूंक उलो दिताय. मोगळा सुमया संवसारी जिविता पळयणार तुवें सबार पंथावनां स्विकार केली. कुर्साचें मरण सगळ्या मनशा कुळाक तांच्या जिणेंत आदारलेल्या पातकांतावन सुटका दिता म्हणले खातीर तूं कुशेन तें कुर्साचें मरण स्विकार करूंक तयार जालोय. दैवीक सक्तेचें बंडार तूं जावन आसल्यारी खालतीकायेच्या स्पिरितान सर्व परजेचें बरेपण आशेवन आपल्या सजिविताचो सॅक्रिफीस तुवें केलोय. आज हे आराधन करता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत तुजें हाजीरपण बगूंक आमकां कृपा दी. जिणी आमची सदां संतोषान समकत आसतना तुवें जायतीं बेसांव आमचेर वतल्याय म्हणलें आमकां दृढ जाता, खचीत जाता. पूण सबार पावटी कश्ट उदेताना अडचण्यो आमचें जिवीत कश्टांचें करताना तो बरवसो आमचे तावन सुकता सोम्या. आनी आज आमच्या जिवितांत तो बरवसो जागोवचे खातीर तुज्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा मुखांत्र तें नवें जिवीत आमकां लाभता. थंयसर बुजावण सर्व रितींचो आदार आमकां फावो जाता म्हणलें तुज्या जिविता मुखांत्र तूं आमकां शिकयताय. मोगळ्या सुमया असल्या जायत्या बेसांवांनी आमची जिणी तुवें फुलयल्याय. जायत्या संगती मारिफात आमच्या जिवितांत तूं आसाय म्हणलें दाखोवन दिलाय. जायत्या जाणांचो आदार लाभचे द्वारे आमच्या जिवितांतले कश्ट हाळू जाल्यात. जायत्या जाणांचो सहकार आमच्या जिवितांत जिणी कंगाल जाताना विराराय बेजाराय आमचें जिवीत आवरत करता आसतना तो तांचो सांगात तुज्या सांगातपणाचो उगडास हाडून आमची जिणी नंदन करूंक कारण जालां सोम्या. त्या खातीर ह्या सकाळींच्या वक्ता हें आराधन करता आसतना तुका मान होगळाप दिता आसतना सर्व रितींनी तुवें केल्लें बरेपण निहाळटा हांव. तुज्या जिविता मुखांत आमच्या जिवितांत लाभलेलें प्रेरण जोडून आमची जिणी भावार्थान जियोंक आमी आशेता. मोरयेच्या मनाक हे नोवेनाचे दीस आमी करता आसतना विशेष रितीन तिच्या जल्माच्या संभ्रमाची तयाराय जावन ह्यो 8व्या दिसाचें नोवेन आमी संभ्रमता. आनी ह्या 8व्या दिसा मोरया आमकां तुज्या कश्टा मरणांनी जिवंतपणांत सहभागी जावंक आपयता. तुज्या कश्टा मरणांनी जिवंतपणांत आमकांच सहभागी करूंक आज तूं उलो दिताय सोम्या. मोगळा जेसू तुजे जिणयेंत तुका मेळिल्लें निराकरण आनी तुज्या मरणांत तुका लाभलेली सलवण मोरयेचें काळीज पापसिता. तरी कुर्सा मळी ती धैर्यान उबी रावता आनी तुज्या कश्टा मरणांत ती वांटेली जाता. तुका सहकार दिवचें तुज्या संवसारी मिसावांत गरजेचो आदार दिवचें तिच्या जिवितांत दृढ जाल्लें. आनी त्या खातीर हर एक रितीन तुज्या मिसावांत वांटेली जावचें. तुका सहकार दिवचो, तुका आदार दिवचें जिवीत तिणें जियोंक जाय म्हूण ती जाणा जाल्ली.
देवा बापा सोपूत जावन तूं तिचे उदरी जल्म घेतलोय म्हणली बरी खबर तिका सर्व संगती जिवितांत फुड करूंक अवकाश कर दितेल्यो म्हूण ती नेणा आसली जावयेत बगार बापाचेर पातयेवन येवन ताचेर विश्वास दवरन संपूर्ण रितीन आपली जिणी ताच्या पांयतळा समर्पित करून तुज्याय जिवितांत तुज्याय कश्ट मरणांत ती धैर्यान वांटेली जावंक पावली देवा बापाच्या योजनांत आपणाचे मिसांव कशें समकतलें म्हणलें ती नेणा आसली देव बाप म्हाका आदार दिता तो म्हाका सोडून घालचो ना म्हणलें भावार्थान ती पातयेली मोगळा सोमिया सर्गींची आवय जावन तुजे मायेक आमकां तुवें दिलाय तिजें प्रेरण तिजें आदर्श आज तुज्या कश्ट मरणांत आमकां वांटेली जावंक आपयता तुज्या कश्ट मरणांत वांटेली जाता आसतना आमच्या जिणेंतले कश्ट हर एक अडखळी तुका समर्पण दिवंक ती आमकां प्रेरण दिता मोगळ्या सुमिया तुमच्या जिवीत सोराय तूं आमचे संगी आसाय म्हणलें तुवें बसयलाय तूं आमकां आदार दिता म्हणलें आमी जाणा आसाव पूण सबार पावटी आमच्या मनशास्त्रकायेंत आमी तें नियाळूंक जिवितांत जियोंक चुकताव जाल्यार तूं आमकां सांडिनाय तूं आमकां पयस करिनाय बगार हर एक रितीन आमची अस्कतकाय तूं समजताय आमकां गरज आसची आशिर्वादां तूं फावो करताय देखून मोगळा सोमिया तुका आमी अर्गां दिताव तुजी आमी स्तुती वाखणताव आनी तुज्या नांवाक महिमा दिताव सर्व रितीनी तुवें केल्लें बरेंपण नियाळताव खुर्साच्या मरणा आनी जिवंतपणा उपरांत नवो बरवसो तुवें आमच्या जिवितांत उदेसो केलाय आनी त्या नव्या बरवशान आमची जिणी जिवंक तुवें आपयलाय त्या वर्त्या बेसांवा खातीर तुका जावर्गां मान आनी होगळाप सोमिया तर गावया आमी गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको बी 70 आनी 8 पान संको 70 आनी 7 Jesu tu काळजा सोराय बरवंत सर मुजो मोग करताय जेजू सोन्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवी ससाय जेजू तू काळजा सोराय बरवंत सर मुजो मोग करताय जेजू सोन्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवी ससाय सुकून गेल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदडेतावन दयेन म्हाका भायर काडताय सुकून गेल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदडेतावन दयेन म्हाका भायर काडताय हस्त जावन भागून गेल्या सक दिताय कृपा दया आदार सदांच लाभयताय हस्त जावन भागून गेल्या सक दिताय कृपा दया आदार सदांच लाभयताय नितळ उदका काळजा जरी म्हाका पोसताय जेजू तूं काळजा सोराय बरवंत सर म्हजो मोग
मोग करताय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवी ससाय शेळिया खातीर पासो सोरो तयार करताय खुरपे सोशीवर तूं आमचेर वताय शेळिया खातीर पासो सोरो तयार करताय खुरपे सोशीवर तूं आमचेर वताय मोगान तुज्या काळजा आमची सदांच भरताय पातकां कोणान तें म्हाका धुवन काडताय मोगान तुज्या काळजा आमची सदां भरताय पातकां कोणान तें म्हाका धुवन काडताय शेगुणांनी म्हाका तूं नेटयताय जेजू तूं काळजांत सोराय बोर्णवंत सर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय एकसुरपणान म्हाका तूं सांगा दिताय निरातपणान म्हाका धैर्यान भरताय एकसुरपणान म्हाका सांगा तूं दिताय निरातपणान म्हाका धैर्यान भरताय निराशिडा म्हजे तावन पयस धांवन लायताय दुस्मनाच्या पासांत तो राखून व्हरताय निराशिडा म्हजे तावन पयस धांवन लायताय दुस्मनाच्या पासांत तो राखून व्हरताय पवित्र लेगीन तुज्या सदा सांबाळताय जेजू तूं काळजा सोराय बोर्णवंत सर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय जेजू तूं काळजा सोराय बोर्णवंत सर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय मोगळ्या सोम्या तुज्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवनपणांत सहभागी जाल्ली मोरी आमची सर्गींची आवय आज आमकां तिच्या भुरग्यांक तुज्या पास्काच्या कोटाचो अर्थ समजोंक संभ्रमूंक आनी जियोंक उलो दिता तुजें कुत्सा मरण आनी पुनर्जिवनपण आमच्या बावाट तसो बरवसो आनी फांते म्हूण आज तूं आमकां शिकयताय सोम्या तुज्या पुनर्जिवनपणाच्या बरवश्यान नव्या जिविताचो उगम जाता म्हूण तुवें आमकां दाखयलाय संवसारांत जियोवची आमी सबार रितींनी कश्टातांव विविध रितींच्या पिडेशिडेनी यशस्वी आपणायनांतल्या त्या गणिता मुखांतर योजना मांडून हाडिल्ली पंथाक पावनांतल्या वेळार हेरांचो सहकार मेळनातल्या वेळार हेरांनी म्हाका निराकर्शिताना सामाजीक अडखळींक आनी बंदडेक वळख जाताना सबार पावटी कित्याक अशें जालें म्हजो देव खंय आसा हांव सदां दीस कळमीत नासतना मागतां आनी त्या मागण्याचो प्रतिफळ कितें हांवें मागिल्लें कित्याक म्हाका मेळना हर एक दीस विश्वासी रावून तुज्या पांया तळा हांव येता जाल्यार कित्याक हांव कश्टातां म्हणलें सबार चिंतना म्हज्या मतींत दुबाव उपजावंक तुजे तावन सबार पावटी बेजारायन पयस सरोंक कारण जातात सोम्या सबार पावटी बावार्थांत मागण्याक सडीत वेळ दिवंक पवित्र पुस्तकाच्या त्या उतरांचेर आदारीत जावन जिणेची जियोंक
हांव सुकुल्ल्यो कुडयो सबार पावटी विसरतां सोम्या. सबार पावटी सगळे सॅक्रिफीस केल्या उपरांती म्हज्या जिवितांत कित्याक कशें जालें म्हणलें एक चिंताप आटोवंक हांव कारण जाता सोम्या. आज तुज्या कुर्साच्या कश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपणा मुखांतर तूं म्हज्या जिवितांत सर्व रितींनी देवाचेर विश्वास दवरूंक आपयताय. जे देवाचें योजन आसा तुज्या जिवितांत जारी जाल्लें तूं आमचे मुखार दवरताय. देवाचो पूत तूं जावन संवसारांत येतात आसतना हर एक रितीन देवाचें योजन तुज्या मिसावाक सरी जाल्लें. तें देवाचें योजन कशें आसा तुवें मागण्या मारिफांत तें जाणा जावंक वेळ करशिल्लोय. ताची खुशी करूंक हर एक रितीन तूं पेसाडलोय. त्याच परी जिवितांत हांवें चिंतल्ल्या प्रकार संगती घडनातल्या वेळार मागण्या मुखांतर त्याच बापा सरशी वसोंक तूं आज म्हाका शिकय सोम्या. जिवितांत भावार्थाची ड्युटी सदांच दृढ जावन मागण्याच्या त्या बळान हांवें हर एक कश्ट फुड करूंक साध्य आसा म्हणलें तुज्या जिविता मुखांतर तुवें दाखोवन दिलाय. आज तें प्रेरण घेवन हांव म्हजी जिणी तुका समर्पितां सोम्या. मोरये बरी देवा बापाच्या उतरा खालती मान घालन तुज्या सगळ्या मिसावान ती वांटेली जाली. तशेंच हे म्हजे संवसारी पयन हांव समकत आसतना तुजे कश्ट मरण पुनर्जिवंतपण म्हज्या जिविताचे ध्येय जावन घेवंक आनी ते सदांच म्हज्या कश्टा संकश्टांनी जियोंक म्हाका तूं करपा दी. म्हजी जिणी सबार रितीन अडसतना तूं म्हजे बगलेक आसाय म्हणलें दृढ करून पातयेवंक. मोरये बरी देवाचो सांगात सदांच तिच्या मिसावांत आसा म्हणलें ती पातयेवंक शकली. तशें हांवें म्हज्या जिवितांत देवा बापाचो सांगात आसा म्हणलें पातयेवंक म्हाका तूं शिकय. जिणेंतल्या कश्टा वेळार चंचल जायनासतना कंगाल जायनासतना भावार्थान दृढ रावंक म्हाका तूं कृपा दी सोम्या. ह्या सर्व कृपे बेसावा खातीर म्हजी जिणी हांव तुज्या पांयां तळा समर्पितां. गावून गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संको 20:8 पान संको 124. चंचल जायना
खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा तळणेंत सांप्रताना अंतरांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जायना कंगाल जायना आसतलो पंत पर्याय लागींच हांव तुज्या चंचल जायना कंगाल जायना आसतलो पंत पर्याय लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या मोगाळ भवन आनी भयणीनो सैतीन ते सवा आमच्या मतीन काळजांत आसात हांगासर आयिल्लीं ते सवा आमी आज साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता आपल्या जिवितांत देवान दिल्ल्या सर्व बेसांवा खातीर अर्गां दितात प्रत्येक रितीन काजाराचो वार्षिकोत्सव आचारसोच्या वखदां देवाक अर्गां दितात जोसेफ आनी जेन डिसोजा तिरपूर तावन मोरयेच्या मनाक देवाक अर्गां दितात फ्लेवी कार्डो जांबारनाथ तावन सालोरेसाच्या मनाक देवाक अर्गां दितात एलियास तावरो बचपे तावन जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दितात पुलचेरिया डिसोसा आनी कुटुंब नेजार तावन आपल्या जिवितांत कॅन्सराची पिडा संपूर्ण रितीन गुण केल्ल्या खातीर अर्गां दितात अनिता डिसोजा थाणे तावन देवाक अर्गां दितात शालिनी डिसोजा मुल्की तावन रायन मोंतेरो मंजेश्वर तावन नताल लोपेस ताणे तावन लिल्ली लोबो किन्निगोळी तावन आनी मोरयेमायेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रिजिना पिंटो खाद्री तावन जिविताच्यो सबार गरजो आमी देवा मुखार दवरता प्रत्येक रितीन आज आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या देवा जेजू मुखार दवरता प्रत्येक रितीन आपल्या युटेरसाच्या गुण करूंक आनी बरी भलायकी आपल्या जिवितांत जोडचे खातीर मागणे विचारता पुष्पा कोडागुतावन बऱ्या भलायके खातीर मागणे विचारता जास्मीन बान्स बॉम्बे तावन सबार जाणां भावार्थाची जिणेंत येवन देवाक होगडेक उसार आपल्या सर्व कश्टा संकश्टांनी देवाचो आदार मागोवन देवान जेजू मारिफांत बसयलेलें सासणीक दायज जोडूंक गेल्यांत त्या सर्व भाव भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता प्रत्येक रितीन ससनाचो विशय मागता देवादीन माथाय सेरवो हाच्या जल्मा उडासा बाबतीन आनी तशेंच देवादीन विल्सन सेरावोच्या आत्म्या पासत मागतात निड्डोडी तावन अरुण नोरेन्नाच्या आत्म्या पासत मागतात बद्यार तावन बर्नार्ड लुईसाच्या आत्म्या पासत मागतात पेडारोड तावन प्रिसिल्ला आरान्ना आनी रॉनी आरान्नाच्या आत्म्या पासत मागतात बोरिवली तावन पुलगत्रींतल्या सर्व आत्म्या पासत मागता बेनेडिक्टा पिंटो निरोडे तावन कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व भावार्थी आत्म्या पासत मागतात राहुल डिसोजा निरोडे तावन देवादीन मोंतू माथायसाच्या आत्म्या पासत मागतात मुल्की तावन देवादीन डॉन प्रकाश मोरसाच्या आनी डॅनियल मोरसाच्या आत्म्या पासत मागतात काठी पडला तावन देवादीन जॉन डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात बेलतंगडी तावन देवादीन रोनाल्ड जॉन वास हाच्या आत्म्या पासत मागतात घाटकोप्पार तावन लॉरेन्स रेबेल्लोच्या आनी नॉर्बर्ट लसरादोच्या आत्म्या पासत मागतात मेर्ला पदाव तावन विलियम चंद्रनाच्या आत्म्या पासत मागतात मँगलोर तावन लॉरेन्स आनी कार्मेन बान्सच्या आत्म्या पासत मागतात बॉम्बे तावन पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता नेवी मिरांदा संतेकट्टे तावन देवादीन सायमन अब्रेवाच्या आपल्या जल्मा उडासा बाबतीन ताच्या आत्म्या पासत मागतात सूरज नगर तावन
अंतरलेलो 7व्या दिसाचो उगडास काडन देवादीन जुलियान क्वार्दसाच्या आत्म्या पासत मागतात दय सरतावन जल्माचो 100वो उगडास काडन मागतात देवादीन फादर JST रॉड्रिगसाच्या आत्म्या पासत मँगलोर तावन देवादीन रेजिना मेरी पिंटोच्या आत्म्या पासत मागतात बोरिवली तावन देवादीन जोसेफ कास्तेलिनोच्या आत्म्या पासत मागतात मुलुंड तावन ह्या सर्व आमच्या भावा भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता तशेंच आमच्या जिविता खातीर जिणी भावार्थान हर एक रितीन देवाच्या बेसांवान जिवच्या खातीर सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमकां सामी आयती करया. गीत नंबर ये 9:9 509 308 पेज नंबर 38. सौम्य तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटून जग बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन माना मोगाळ बापय तू आमचो पाट याद तुझो विज्ञान वारांनी राखसो लाभय सांगात तुझो सौम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटून जग बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन माना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तातय मोगाच्या भावनांनी भयणींनो मोरयेच्या मनाक तिच्या जल्माची थायराय जावन हो 8व्या दिसाचो उगडास आमी आज नोवेना मुखांतर करता आसतना जेजूच्या कश्ट मरणा आणि पुनर्जीवनपणांत सहभागी जाल्ली मोरी आमच्या जिवितांत त्या जेजूच्या कश्ट मरणा आणि जिवंतपणांत सहभागी जावन आमची जिणी भावार्थान रड करूंक उलो दिता. आणि ह्या दिशेन हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश रितीन आमची जिणी देवाच्या वाटेन समकल्ली जिणी जाय जय म्हणलें आयच्या वाचपा मुखांतर जेजू स्पश्ट करता. जी देवाची नीत आसा जी देवाची सताची वाट आसा आनी ज्या देवाच्या वाटे प्रकार हर एकल्याचें बरेंपण बरें चिंतप आनी बऱ्या दृश्टे मुखांतर पेल्या थंय हांवें बरेपणाचो व्यक्ती जाय जय म्हणलें आयची वाचपा आमकां स्पश्ट करतात. हेरांची जर्ती करिनासतना सर्व रितींनी जशी म्हज्या जिवितांत देवान खाकुळत दाखयल्या तशें पेल्याच्या जिवितांत आसलें उणेंपण तो बक्षिता ताची जर्ती करचें म्हजें कर्तव्य न्हय म्हणलें आज तो स्पश्ट करता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना हेरांची जर्ती करून हेरां विशयांत आमी कितेंय वायट चिंतल्लें आसा जाल्यार सर्व रितींनी देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवन देवाची आशिर्वादां आनी कृपा जोडचे खातीर आमचें काळीज आनी मोन आयतें करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता
मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत बेगीन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. सुमियांची जुब घेवन मरये संकवार कुसवो दयाळपणी तुवें तुजें बिडार संचाक विंचून काडलोय. हेच मायेच्या गोपान देवन सराच्या सगळ्या ताळण्या विरोध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळो. उपकार आमी तुजे लागीं मागता ओ जेजू, जो बापा सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचाप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचे सेवक आनी देवाच्या घराचे कारभारी म्हणून लोकांन आमकां लेखी जाय. जर एकल्याक कारभारपण दिजे तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. पूण म्हजेच विशयान सांगचें जाल्यार हांव तुमी करतात तें जडतेची जावं मनशाच्या खंयच्याय नितीसभेच्या तीर्पाची जावं कांयच पर्वा करिना. म्हजीच लेगून हांव जडती करिना. म्हजें अंतस्करण म्हजेर गुन्यांव मांडिना. हें नीज. तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवा विण म्हूण जायना. म्हजी जडती करतलो एकलोच सोमी. देखून वेळ काबार जावच्या आदीं सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी जडती करची न्हय. तो येवन काळोखांत लिपोवन आसलेल्या उजवाडा हाडटलो आनी मनशांच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो. तो वळ हर एकल्याक फावो जाल्ली होगळीक देवा तावनूच मेळटली. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितीवंतांची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितीवंतांची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पात येवन राव आनी बरें आदार. तेन्ना देशांत रावून शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्परा सवें आसूं सगळो तुजो संतोश. तेन्ना तोच तुज्या काळजाचे अत्रेग बागयतलो. श्लोक. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड. ताचेर विश्वास दवर. तोच तें चलोवन व्हरतलो. तो तुजें बरेंपण पांत्याच्या उजवाडा बरी. तुजें नितीवंतपण दोनपरांच्या वता बरी परजळशें करतलो. श्लोक. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर आनी बरें आदार. तेदवान देशांत शाश्वीत निवास तुका मेळटलो. कितें न्यायनितीचें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदींकच सांडचो ना. श्लोक. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजे आकांताच्या वेळा तो स्वताचें भद्रस्थान जावन आसा. वय
तो सुतसल्यांक आदार दिवन सोडयता, आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मनाच्या हातांतली तांकां वाटयता. श्लोक. नितीवंताची सडवणूक सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. हांवूच संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी, कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सांत लुका प्रमाणे सम्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी फरिसेवांनी आणि शास्त्र्यांनी जेसू लागीं विचारले, तूं आमचे शिस तवळ तवळ उपास कर मागणें करतात आनी फरिसेवांचे शिशी तशेंच करतात, पूण तुजे शिस तशें करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, काजराच्या होवळ्यांक होरेत सांगता आसतना तुमी उपाशी घाली येतवे. होरेताक तांचे तावन खाड व्हरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपवास करतले. उपरांत एक वपारी तो तांकां सांगी लागलो, कोणी मनीस पोरण्या वस्तुराक कोपो मारूंक म्हण नवें लुगाट पिंजून कुडके करिना. तशें करीत बी जाल्यार नवें लुगाट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या तांबड्या शिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडी फुटतात, वायन पाजरोन वेता आनी सामडी पाड जातात. देखून नवो वायन नव्या सामड्या चिलांनी बरी जाय. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूस ना, पोरनोच बरो म्हण तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, माप मेजाप करचें साधन ताका आमी ताकडी म्हणटा. थंयसर किल्ल्याचो फातर दवरन उरिल्ल्यो वस्तू जावंक पुरो रांदवय, जावंक पुरो फळ वस्तू, जावंक पुरो हेर सामान आमी थुकता. आनी तो त्या फातराक समासम जावचे तितलो भार आयिल्ल्या उपरांत आमी तें काडचो आसा आनी आमकां तो अंगडीत हावन मेळटा. तें समासम पूण आमच्या जिवितांत आसूंक जाय म्हूण आयची वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत हांव विशेश रितीन सोमी आमकां वायन कसो वायना चिलांनी घालता आसतना पोरण्या वायना चिलांक नव्या वायना चिलाचो कुडको घालो जाल्यार थंयसर तें बाळवाना, वा वायन थंयसर पोरण्या चिलांनी नवो घालो जाल्यार ताका थाळ पडना. आनी खंयच्या रितीन आमच्या जिवितांतलें चिंतप देवाच्या वाटेन सोमकोनच्या संगतींक ताळ पडना जाल्यार थंयसर जायते तोंदरे आमकां जातात म्हणलें जेजू स्पश्ट करता. त्या खातीर पयिल्लें वाक्य आयच्या वांजेलांत जें शास्त्री आनी फारिजेव उपासा विशांत सवाल करन जेजूचे शीस कित्याक उपास करिनात म्हणलें एक सवाल जेजू मुखार दवरतात. आनी तें सवाल निजायकी ते समजूंक सोकोंक नातले. केवल रुली रेग्रो थंयसर आसात त्या खातीर आपणान पाळचें गी, वा ताका खरो अर्थ थंयसर हांव दिवंक शकता म्हणलें जाणा जावंक तें चुकल्लें. जेजू संपूर्ण जावन देवाचो पूत संपूर्णता थंयसर आसा आनी त्या संपूर्णतेन ते शीस एकवटान आसात म्हणलें चिंतूंक शास्त्री आनी फारिजेव तयार नातले. त्या मेळींत ते सेदवोंकी तयार नातले, जेजूचें उतर स्विकार करूंक ते तयार नातले. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपान सान पावल कोरिंतकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत सांगता, जो कोण खारबारपण पळोवंक आशेता ताणें पयिल्लें विश्वासी जाय. जर तर तो विश्वासी ना, हेरांक ताणें कितेंय सांगूंक साध्य ना.
तो केवळ हेरांची जडती करतलो आणि जडती कशी करतलो आपण थंय आसल्या उणेपणान अस्कत कांयक ताळ पडनातल्या जिविता मुखांत तो जडती करतलो. त्या खातीर जेजू आयच्या वांजेला मुखांत आमकां हर एक रितीन ताच्या जिविताक सरी जावन जे जिवीत आमचें जाय जंय थंयसर समासंपण जेजूच्या जिविता मुखांत आमकां लाभता आसतना सर्व रितीचो संतोष आनी संरक्षण आमकां लाभता म्हणलें तो सांगता. त्या खातीर हर एक रितीन म्हजो मनोभाव कसो आसा. जर तर म्हज्या वायट चिंतपा मुखांत वा म्हज्या संवसारी संगतीक मेतेर जाल्ल्या जिविता मुखांत आनी एकल्याक हांव पळयतांगी वा संवसारी दृश्टेन म्हज्या जिवितांत जी नीत आसा, जें बरेंपण आसा, जें बावाडटात बरेंपण आशेवचें चिंतप आसा वा सर्गींची मौल्य म्हज्या जिवितांत दृढ जाल्यान त्या दृश्टेन हांव आनी एकल्याक देखतांगी तें हांवें नियाळूंक आज गरज आसा. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत पेल्याची जडती करता आसतना हांव देवा मुखार सदांच विश्वासी आसांगी म्हणलें हांवें विचारी जाय. जर तर हांव विश्वासी ना, देवान दाखयलेल्या वाटेन हांव समकाना आनी एकल्याक हांवें सांगून कांय फायदो ना. कित्याक म्हज्या जिवितांत उणेपण आसून म्हजेंच जिवीत हांव नास करता आनी एकल्याकी हांव खरी वाट दाखोवंक शकचो ना. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, पयल्या सुवातेर सोम्या संगी एकवटून सोम्यान दाखयल्ल्या वाटेन आमची जिणी समकोवया आनी त्या मारिफात आनी एकल्याक संरक्षणाचें जिवीत दिवंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. गीत नंबर C22 50103 पेज नंबर 103. कोई बापा भेटता वास्तु का स्वीकार करिए बापा. उन्या वायना संगी भेटता ही देनी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानिक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिबर, जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या वैकायच्या दिसा केरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोषान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमची सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वती बाळता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्या उकवारी मरयेक आमी आज नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या उंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येतात ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर
तुझ्या पवित्रात्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वरवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या साकी वर्गा बराबर आमकां प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची खाकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. ओंकार मरिये देवाची माया संगती भगवन दंत आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवश्यान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजी उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या राजवळखी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्तान. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमची देवाची म्हाका पवना उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली.
चालीस मुझे भरला वोडा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या दितारगा तुका भक्ती नानी माना क्रिस्ताराया धीमा का तू समाधान स्वादिक सर्गी अनुभव दिलाय म्हाका भागी देण्याक तुझ्या अर्गां तुका राया सर्गीच्या अर्गां तुका प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा भगवंत हांव कुवार मरिये सोगडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच संवकार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हण आमी खालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आमा पसोत विनाती कर ये बाळोक मरिये क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फळांचे खातीर प्रार्थुया. ये बाळोक मरिये तुझ्या जल्मा दिसाक आमी तुजी भुरगीं व्हडा संतोषान तयाराय करता आसतना देवाची काकुळट आनी बक्षाणे समजून आमची पातकी जिणी बदलून तुझ्या पुता जेजूची बरी खबर जियोंक आमकां ससाय दी. आमच्या माया मोगाच्या उतरां आनी करणे आमी तुझ्या पुता जेजूचे साक्षी जावंक आनी अशें बापाक महिमा दिवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुजे कुशेन जल्माल्ल्या देव पुता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी जो करो देव सर्गी बापा संगी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. Morie hogorsia ikata varnia gayanti che soro sargaraste bhoro morie hogorsia Sia